वेलकम बॅक टू माय यूट्यूब चॅनल गायज. कशी आहात तुम्ही सगळी? सजमा आता तुम्ही सगळी बरी आसा म्हण देवाच्या कृपेन हांवूय बरो आसा. आयज न्हू आमी ताल्ल्यांचे न्हू जिरे मिरें घालून करुया आनी ते कशें करता ते पळोवया आनी तातूंत कितें वयता ते पळोवया. जाल्यार ह्या म्हज्या किचनाक आयज आमी ताल्ल्यांचे जिरे मिरें घालून पळोवया ते कशें करता ते. ताल्ले पळय न्हू बरें क्लीन केला ते ताका न्हू आतां सॉल्ट घालता. म्हाका जाय तितलें सॉल्ट घालता कितले ताल्ले आहा ते प्रमाणे. तांकां न्हू मीठ लागोंक दी मातसो आदीस दवरता ते एक अर्देवर आसूं बरें. हें सगळें फोडणाक न्हू यूज करता. गार्लीक, जिंजर, टोमॅटो, कोरिएंडर, चिली आनी ऑनियन हें सगळें काट करता आतां सामकें. तेल जालें आमचें गरम. तातूंत हांवें पयलीं करीपत्ता घातल्या आनी इल्लें जिरें उडयलां. बेश्टें चिमटी भर जिरें उडयलां. आतां न्हू तातूंत गार्लीक आनी जिंजर घालता. बरो फ्लेवर सुटोंक दी, मातशें ब्रावन जावं दी. मागीर ऑनियन एड करचो. गार्लीक जिंजर घातलां पळय, बारीक चॉप केलां. तेजो न्हू बरो फ्लेवर सुटतलो बरो मातसो. आतां न्हू ऑनियन एड केला आनी ऑनियन न्हू बरो भाजता. तो बरो फ्राय जावं दी, ब्रावन एशें जावं दी, मातसो सॉफ्ट. ऑनियन बरो जालो पळय, सॉफ्ट जालो, बरो मातसो ब्रावनूय जाला. आतां न्हू चिली आनी टोमॅटो दोनूय एड करता. दोनूय न्हू बरे मातशे सॉफ्ट जावं दी, मातश्यो तेलाक भाजूंक दी त्यो. आतां न्हू फोण्ण आमचें जालें रेडी भाजून. आतां न्हू ताका मसालो घालता. मसालो न्हू हो न्हू म्हाजो जिरे मिऱ्याचो. हातून न्हू जिरें आहा, मिरयाचो पिठो आहा, हळदीचो पिठो आहा, तिकी आनी कालापुरां. हातून न्हू 5 वस्तू वयता. तो घालता 1 स्पून. 2-4 सोलां घातलां. आतां न्हू उदक घालता. उदक एड करचे पयलीं न्हू 1 सॉस घालता. ही न्हू हॉट स्वीट टोमॅटो केचप. हे न्हू 2 स्पून अशें घालता. तुमकां जाय जाल्यार घायलें जाता, ना घायल्यारूय जाता. हें घाली जाल्यार न्हू टेस्ट मातसो डिफरंटूय लागता, बरो लागता टेस्ट. 1-2 स्पून अशें घालता न्ही. हें न्हू आमसाणीचें उदक. हें आमसाणीचें उदक घालता हांव आतां. हातून हांवें आमसाणीचें उदक घातलां. हांव मागीर न्हू आनी पळोवन टेस्ट करून घालतलो आनी जाय जाल्यार. आतां बेश्टें उदक घालता. बॉयल येयलो ताका आतां. आतां न्हू फीश एड करता, ताल्ले एड करता. आतां धांपता आनी शिजयता. तें शिजोंक दी, बॉयल येवंक दी. मागीर न्हू मीठ आनी आमसाण पळोवन घालता. आतां बॉयल येयलो ताका. आतां ताजें न्हू सॉल्ट चॅक केलां, आमसाणूय चॅक केल्या आनी इल्ली न्हू शुगर उडयल्या ताका. इल्ली शुगर उडयत जाल्यार न्हू टेस्ट बरो येता. इल्ली शुगर घाला, इल्ली ही. आतां न्हू स्लो उज्याचेर शिजोंक दी ती. आमचें जालें रेडी जिरे मिरे घालून ताल्ल्यांची रेसिपी जाली आमची जिरे मिरे घालून. बरी जाल्या. तर टोमॅटो न्हू स्वीट एंड हॉट एंड स्वीट म्हणटा पळय तो टोमॅटो केचप घातल्यार न्हू आनी बरो टेस्ट येता. थँक्यू व्हेरी मच गायज. हो म्हजो व्हिडिओ पळयतले, म्हजें चॅनल सबस्क्रायब करतले, लायक आनी कमेंट करतले. तुमकां सगल्यांक देव बरें करूं म्हणटा. जशें न्हू हें ताल्ल्यांची रेसिपी केल्या न्हू मातशी डिफरंट केल्या, पूण ही हांवें पयल्या केल्या. फर्स्ट केल्या, मागीर दुसरे पाट व्हिडिओ काडला. कित्याक न्हू हांव केन्ना न्हू दुसरे भाशेन करता जाल्यार फर्स्ट ट्राय करता, मागीर दुसरे पाट व्हिडिओ काडटा. अशें न्हू मातशें डिफरंट केल्या, पूण टेस्ट बरो येयला. तुमी ट्राय करचे आनी कॉमेंटार सांगचे केन्नाय. थँक्यू व्हेरी मच गायज. देव बरें करूं म्हणटा तुमकां सगल्यांक.